बल्क जेसु तई बोमुक चा बहुनों ने बणीनों एक सादे आने सोंपे सवल तुम चला गें विसारूं चिंता आमी क्रिस्तवाने सरकार पसोतो सरकारी अधिकारी पसोतो मग जेगी किते मंडात सरकार पसोतो सरकारी अधिकारी पसोतो आमी मग जेगी वही कित्या मग जे सवालाक जाप दिल्यार आनी एक सवाल रेडी आसता तुमी म्हळें मागचे म्हूण आमकां बोरें करच्या अधिकारी पसोत मागयेत तेलें सुलभायेचें जाता पूण आमकां वायट करतल्या पसोत मागयेत गे आमकां दुग्धुंच्या सरकारा पसोत मागा जेगी क्रिस्ती विरोध सरकारा पसोत आमचो धर्म आमचे रिती रिवाजी पाळूंक अडकळ हाडच्या सरकारा पसोत आमी मागा जेगी आमचे इगर्जांचेर आमच्या कोवेंतांचेर इस्कोलांचेर आक्रमण जाल्ले वेळार सोबाय पळोवन रावल्ल्या सरकारा पसोत आमी मागा जेगी आमच्या इमाजीचे हात पाय मोडून पवित्र सक्रामेंत चिल्लून आमचे पवित्र जागे बस्ट केल्ल्या वा तशें जाताना कांय जावना अशें सल्ल्या सरकारा पसोत आमी मागा जेगी वायट जाताना हात बांदून सोबाय पळयल्ल्या वा पळोवच्या सरकारी अधिकारी पसोत आमी मागा जेगी कितें म्हणटात भोवनू निबडिनो पवित्र पुस्तक आमी उक्त केलो जाल्यार जायते कडेन सरकारा पसोतो राष्ट्रा पसोतो आनी सरकारी अधिकारी पसोतो मागोवंक आमकां उलो दिल्लो आसा एक दोन तीन दाखले मोटव्यान तुमचे मुखार हांव दवरतां पळय इज्रायल परजा बाबिलोनाचे बंदडेंत आसले बंदड म्हणटना थंयसर सुटका ना स्वतंत्र ना आनी ह्या पोरजेक तो लोक गुलामा भाशेन पळयतालो आनी असल्या संदर्भार देव प्रावादी जेरेमया मुखांत्र सांगता पळया हांवें तुमकां निर्वसीत करून दाडल्यांत त्या शहराचे समृद्धे खातीर वावुरा देव म्हणटा इज्रायल पोरजेक हांवें तुमकां निर्वसीत करून तुमकां जियोंक जागो नासतना करून ज्या शहराक हांवें धाडलां म्हळ्यार बाबिलोनाक धाडलां त्या शहराचे अभिवृद्धे खातीर तुमी वावुरा ताचे पसोत सर्वेस्परा लागीं मागा कित्याक ताची समृद्धी तुमची जातली जर त्या शहराची समृद्धी जाली जाल्यार तुमची समृद्धी जातली पोरणे तेस्तामेंतांत देवान प्रावादी जेरेमया मुखांत्र सांगलेलीं उतरां नव्या तेस्तामेंताक येवया रोमा घरांक बरोवन सां पावलो म्हणटा पळया अध्याय 13 ओळ 1 हरयेकल्यान आपणा वयर आसलेल्या अधिकाऱ्यांक खाल जाय जाय कित्याक देवान दिल्या शिवाय कोणसोच अधिकार ना तो कितलोय बरो जावं दी तो कितलोय वायट जावं दी पूण आमी ताका खाल जावंक जाय कित्याक संपवलो म्हणटा जर देवान ती दिल्या शिवाय खंयचोच अधिकार मनशाक मेळना आनी आतां अधिकार चलयता तांकां देवानच त्या जाग्यार उबारलेलें म्हणयेत आनी थोड्या मिनटां पयलें आमी आयकल्लें तें पयलें वाचप सां पावलोन तिमोतीक बरयल्या पयल्या पत्रान म्हणटा की तो पयले सुवातेर सुमेस्त मनशां पसोत देवाक आमी मागणी आनी प्रार्थना विनंत्यो आनी उपकार स्तुती भेटयचे म्हणून
हाँ वत्ताय करन सांगता। तशेंच आमी शांती बरीत आनी सर्व रितीन धार्मीक आनी मर्यादेचें जीवन सारशें रायां पसोतो आनी अधिकाराच्या हुद्यार आसलेल्या हेरां सुमेस्त पसोतो मागजे। आपल्या पवित्र पुस्तक पोरण्या तेस्तामेंतान धरन नव्या तेस्तामेंता म्हणसर आमकां क्रिस्तवांक सरकारा पसोतो सरकारी अधिकारी पसोतो मागूंक आसच्या जबाबदारे विशींत जागयता। आनी हो पवित्र पुस्तकाचो उलो मानून घेवन हर एका राष्ट्रांत तांच्या तांच्या पवित्र सभेन सरकारा पसोतो मागूंक एक विशेष दीस नमियारलेलो आसा। हर एक दीस आमी मागजे म्हणून पवित्र पुस्तक म्हणटा, पूण तांतल्या तांतू एक विशेष दीस सरकारा पसोतो सरकारी अधिकारी पसोतो राष्ट्र पसोत मागूंक नमियारला। अमेरिकांत हर एका मे म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्तारा दीस हो मागण्याचो दीस चलता, युनायटेड नेशन्स नॅशनल डे ऑफ प्रेयर म्हणटात। आमच्या भारतांतय तसलो एक दीस नमियारला, तुमकां गोत्ता की खंयचो दीस तो म्हूण? देश पसोतो देशाच्या अधिकारी पसोतो देशाच्या गरजां पसोतो आमच्या भारताच्या धर्मसभेन नमियारलेलो एक दीस ऑक्टोबराची 2 तारीख गांधी जयंती, गांधी जल्मल्लो दीस आनी तो दीस राष्ट्रीय विनोवणे मागणे दिवस वा नॅशनल डे ऑफ इंटरसेशन म्हणून आमी भारतान संभ्रमता। आता सुरवेर विचारलेले सवाल, आमी मागजे वय पूण कित्या खातीर मागजे? बायबलान सांगला देखून आमी मागजे गे वा पवित्र सभेन आमकां हे दीस नमियारल्या देखून आमी मागजे गे? आतां पळया आमच्या सालत्या जिवितांत येवचें जाल्यार आयतारा दीस भावार्थाच्या प्रार्थना वेळार वा फेस्तां परबेच्या वेळार भावार्थाच्या प्रार्थना वेळार आमी मागता वगी न्ही? पयलें ती तुमी प्रार्थना पळयली जाल्यार पयलें प्रार्थना पवित्र सभेच्या मुखेल्यां पसून पाप साहेब बिस्प आनी हेर मुखेल्यां पसून आसा। आनी दुसरें मागणें तुमी थंयसर पळयलें जाल्यार तें सरकारा पसोतो आनी सरकारी अधिकारी पसोत आसा। आतां जायते पोटी हें मागणें आमी ऑटोमॅटीक जावन मागता, कित्याक तें बुकान छापलां आमी वाचता देखून तें मागता। दुसऱ्यान केदळां एलिसांव येता, केदळां इलेक्शन येता तेन्ना बिस्पतावन एक सर्कुलर येता तुमी मागजे म्हूण आनी एक स्पेशल मागणें तयार करून धाडटात आनी तेदळां जाल्यारय आमी मागता। पूण आमच्या सालत्या जिवितांत जावं पुरो हांव वैयक्तीक मागणें करतना वा कुटुंबांत सकाळीं सांजेची मागणें करतना वा प्रत्येक जावन तेर्स म्हणटना आमी सरकारी अधिकारी पसोतो सरकारा पसोतो मागता गी। बायबल सांगता म्हण हांवें सांगलें तुमकां, पवित्र सभा आमकां उलो दिता म्हूण सांगलें, पूण आमच्या सालत्या जिवितांत असलो एक अभ्यास आसा गे। आमी आमच्या मेल्ल्या कुटुंबाच्या सन्या पसोत मागता, परगावान वावर करतल्या पसोत मागता, आमच्या पिडेस्त भाव भयणी पसोत मागता, पूण सरकारा पसोतो सरकारी अधिकारी पसोत मागचें बारीकच अप्रूप म्हळ्यार कांय सूख जावचें ना। कित्याक आमकां कथोलिकांक प्रत्येक जावन सरकार अधिकारी इलेक्शन पॉलिटिक्स म्हणटना एका रितीची एलर्जी, सरकारी सवलत्यो आमकां जोडूंक आमी बारीकच पाटी सरता, सरकाराच्या मुखेल वाळ्यांत आमी वचूंक बारीकच पाटी सरता। अशें आसतना मोगाळ भोवन न्ही भयणीनो आमी कित्याक मागजे म्हणून समजून घेवचें बारीकच गरजेचें। मागजे म्हूण पवित्र पुस्तक म्हणटा वय, पूण कित्याक मागजे म्हणून आमी खंडीत जावन आज समजूंक प्रयत्न करूंक जाय। पळय सांग पावलो आज म्हणटा की पयले सुवातेर सुमेस्त मनशां पसोतो आनी प्रत्येक जावन अधिकारार आसच्या मनशां पसोत तुमी मागा। पयले सुवातेर म्हळ्यार आमचें पयलें काम हें जावन आसा, फस्ट पूट थिंग्स फस्ट, पूट फस्ट थिंग्स फस्ट म्हणून एक प्रिंसिपल आसा आनी त्या देखून त्याच दिशेर सांग पावलो आमकां म्हणटा की पयलें तुमी ह्या गरजां खातीर मागूंक जाय। दुसऱ्यान पळया तो म्हणटा हांव वत
तय कर न सांगता तुम्ही मागजे वय आणि हे मागजे म्हणू हांव तुमका वत्ताय करणं सांगता वयल्या बार सांगचे नाही दमून सांगता म्हळ्यार त्या एका गरजेची गरज कितली म्हणू या सां पाऊलच्या उतरांत आमकां कळून येता आणि उपरांत तो चार रितीची मागणी भेटयचे म्हणून म्हणटा तो म्हणटा मागणी प्रार्थना विनंत्यो आणि उपकार स्तुती त्या भशेन हांव उलोवंक वसना बदलाक आमी कित्याक मागजे म्हणू मोटव्यान तीन संगती तुमचे मुखार हांव दवरतां पण पहिल्यान पहिलें आमी जिवच्या परिसराचेर आमी करच्या बिजनेसाचेर आमी पाळच्या धर्माचेर आमी आचरण करच्या फेस्तांचेर आमी चलोवच्या संघ संस्थेचेर जे खंयचो सरकार आसा जे खंयचे अधिकारी आसात तांचो प्रभाव जायतो आसा वगैरे आमच्या धर्माचेर आमच्या परिसराचेर सरकाराचो तशेंच सरकारी अधिकाराचो प्रभाव जायतो आसा चिंती आमी हांगासर फेस्त करता हांव बाळोक जेजूचे तुमकां आमी कांय आचरण करूंक परमिशन दिना म्हळें जाल्यार आमकां फेस्त करूंक जायना पळय तांचो प्रभाव कितलो आसा गे म्हूण आनी अशें आसतना म्हाका भोवन न्ही भयणीनो केदना एक सरकार बऱ्यो पॉलिसी हाडटा बरीं कानून हाडटा तेदना कितें जाता त्या गांवच्या लोकांक जिवंक तांचो धर्म पाळूंक न्यायनितीचें जिवीत जिवंक सुलाभ जाता त्या देखून आज आमी ह्या सरकारी अधिकारीं पासत मागोवंक जाय कित्याक ते आमचे मुखेली देव भिरांतीचे जावंक जाय न्यायनितीचे जावंक जाय देवाच्या कुशे प्रमाणे साध्य जावं कुशे प्रमाणे जी येतले जावंक जाय आनी तेदना सांव पावलो म्हणटा कितें म्हळ्यार आमी शांती बरीत सर्व रितींनी धार्मीक आनी मर्यादेचें जिवन सारूंक साध्य जाता जर आमी शांती बरी जिणी जियेचे जाल्यार सर्व रितींनी धार्मीक आनी मर्यादेचें जिवीत जियेचे जाल्यार खंडीत जावन आमी आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यां पासून मागोवंक जाय कित्याक तांणी करचीं कानूनां तांणी हाडचे पॉलिसी आमी शांतीन आनी धार्मीक रितीन जिवंक साध्य जाता त्या देखून तो म्हणटा आमी असल्या मुखेल्यां पासत मागची गरज आसा दुसऱ्यान तो म्हणटा पळया एक अधिकारी आसा आनी त्या अधिकाऱ्याक कसलें काम आसा वायट खंयचें आनी बरें खंयचें समजोवचें वायट करतना तसल्याक शिक्षा दिवची तसलें वायट जायनासतना पळोवचें आनी बरें करतना तसल्याक प्रोत्साहन दिवची जबाबदारी आसा सां पावलो रोमाघरांक बरोवन 13व्या अध्यायन अशें म्हणटा पळया अधिकाऱ्याक भियोवचें वायट करतल्यांनी शिवाय बरें आदरतल्यांनी न्हय अधिकाऱ्याक भियेनासतना रावोजे म्हूण तुजी कुशी वे तर कितें बरें तें कर तवळ तुजे सालीक तो शाबासकी दितलो म्हळ्यार एका अधिकाऱ्याक बरें करतना ताका शाबासकी दिवचें आनी वायट जाताना तसल्याक शिक्षा दिवची आनी तें वायट घडनाशें पळोवची जबाबदारी आसा तर मगाळ भोवन न्ही भयणीनो ही जबाबदारी ताणें बऱ्यान पाळीचें जाल्यार ताका बरें खंयचें वायट खंयचें म्हूण कळीत आसचें आनी केदना आमी ह्या अधिकाऱ्यां पासत तांच्या मोतीक उजवाड दिवंक आमी मागतना खंडी जावन एका अधिकाऱ्याक बरें खंयचें वायट खंयचें म्हणून समजता आनी तेदना समाजीन कितें जाता बरें जावचें सडता वायट जावचें उणें जाता तिसऱ्यान मुखार भोवन न्ही भयणीनो मुखेलपणाचें काम तितलें सुलाभायेचें काम न्हय तें कश्टांचें काम आनी आमच्या मुखेल्यां खातीर आमी मागतना तें काम बऱ्यान करूंक सुलाभायेन करूंक तांकां आदार आनी साहे आदार आनी देवतावन प्रतीक जावन आदार तांकां मेळटा पूण आमच्या कुटुंबांतच पळया आमची भुरगीं व्हड जाताना आवय बापायन सांगलें उतर आयकना तें कित्याक म्हणून सवालां करतात पूण उपरांत कितें जाता तीं काजर जावन कुटुंबाचें जिवीत बांदून हाडटना तांकां कळटा एक आवय जावन एक बापूय जावन कुटुंबाची जबाबदारी कितलें कश्टांचें की म्हूण तशेंच आमकां जाल्यार सरकार विरोधी जायतें आमी वायट उलोव येता तें बरें न्ही तें तशें न्ही अशें न्ही म्हणून आमी जायतें कोडी काडी येता पूण पल्ल्या आमकां त्याच जाग्यार बसयलें जाल्यार आमकां कळटा की अधिकारार आसचें जबाबदारी चलोवचें कितल्या कश्टांचें काम म्हूण आनी अशें कश्टांच्या कामाक ती जबाबदारी कान मारतना मुगाळ भोंवन न्ही भयणीनो
आमी मागूंक जाय। संजाकोबाची उतरां कितलीं आं पुरबायचीं पळया, तुमचे मदें चड जाणांनी शिक्षक जावंक फुडें सरनाये, कित्याक आमची शिकयतल्यांची चड कठिनायेन जडती जातली म्हूण तुमी जायज तुमी जाणा जाय जे पळया। सा जाकोब कितें म्हणटा की म्हळ्यार जर तुका अधिकार दिला जाल्यार तुजी चड जडती जाता, कित्याक जेजून म्हणलें आसा जे कोणाक चड दिला ताचे तावन चड अपेक्षितात। म्हणटना जर म्हाका अधिकार मेळ्ळा जाल्यार म्हजी कठिनायेन जडती जाता। म्हळ्यार आमी ह्या मुखेल्यां पासून तूं मागतना मोगाळ भोवन निबडिनो तांची जबाबदारी प्रामाणीकपणान विश्वासीपणान तांकां पाळूंक आमी आदार दिता। मात न्ही पाल्ल्या देवा मुखार तांणी सुखीदार जायनासतना रावंक आमचे मागण्याचो आदार तांकां गरजेचो आसा। तिसऱ्यान सांपावलो आज म्हणालो की सुमेस्त मनशांनी तारण जोडीचे आनी सताची वळख घेवचे म्हणून देवाची अपेक्षा। पळया हरियेका मुखेल्यान सयत जो तो क्रिस्तांव जावं दी अक्रिस्तांव जाय दी ताणें तारण जोडीचे म्हणून देवाची आशा आनी सताची वळख ताणें घेवचे म्हणून देव आशेता। सत कोण? सत जावन आसा जेजू, केदना एक अधिकारी जावं तो क्रिस्तांव जावं तो अक्रिस्तांव केदळ ह्या सताक जेजूक वळखून घेता, जेजूच्यो वाटो सोदता, जेजून कितें शिकयलां म्हणून तें सोदून काडटा आनी त्या प्रमाणे आपणाच्या जिवितांत पाळटा। तो कितें करता? तो मात्र सालवासांव जोडता न्हय, हेरांकी सालवासांव जोडूंक साध्य जाता। मात न्ही आमकां क्रिस्ताक परगटुंकी सुलाप जाता। केदना शांती आसा, केदना समाधान आसा तेदना आमकां क्रिस्ताक परगटूंक सुलाप जाता, कित्याक तें जावन आसा आमचे क्रिस्तांवाचे मुळावी जबाबदारी आनी तेदना त्या अधिकाऱ्याकी देवाक वळखूंक साध्य जाता। त्या देखून मुगाळ भोवन निबडिनो अपुर्बेच्या उतरांनी आज सांत पावलो तिमोथीक बरोवन म्हणटा आमी अधिकाऱ्यां पासत सरकारा पासत मागूंक आसा, मात्र न्ही ती जबाबदारी कित्या खातीर आमी मागजे कित्या खातीर ती पाळजे म्हणी तो आमकां कारणां आयच्या वाचपान तो दिता। तर आमकां आतां उरलेली एक जबाबदारी कितें म्हळ्यार आमी मागूंक जाय, प्रतीक जावन मुखल्या दिसांनी आमी मागूंक जाय, कित्याक ह्याच एप्रिलाच्या आनी मेच्या म्हयन्यांत आमच्या राज्यांत एलिसांव चलचें आसा। देश पसोतू प्रतीक जावन राज्य पसोतू निस्वार्थी रितीन वावुरसो सर्व पोरजेचें बरेंपण पळोवचो एक सरकार मुखेली आमकां विंचून येवं दीत म्हणून आमी मागूंक आसा। अशें करचें थंय तुच पवित्रत्मो आमकां मोतीक उजवाड आनी बोळेंपोवन आनी उदारपण दिवं दे म्हूण मागया। आमेन।